देवान आमकां रोचल्यात तेन्ना कांयच आमकां करूंक ना कोमी. आतां जाल्यार बारीक चिंतल्या दिसता म्हाका पातकी आमी. अतकुयेक आनी बुट्ट्यो येवन तोशीच ओरिस्ट आयली सुनामी. ताच्याहून व्हडलें आनीक एक ओदरोश्ट आयलें डावन जावन वर्ल्ड इकॉनॉमी. ग्लोबल क्रायसीस जावन आयज लोक भोगता दोगदोग. घरान एकटो जोडकार आसल्यार त्या घराक पडटा सो. जोडकार ना तर भुरगीं भुकेन जेवणाक मातात पो. संवसार लोक दुकानी रोडटा आयज वचोन तांचे जॉब. ग्लोबल क्रायसीस जावन आयज लोक भोगता दोगदोग. घरांत एकटो जोडकार आसल्यार त्या घराक पडटा सो. जोडकार ना तर भुरगीं भुकेन जेवणाक मागता पो. संवसार लोक दुकानी रोडटा आयज वचोन तांचे जॉब. गोरिबाची जोडा पांये पोट भरूंक जाये काम तें करूं. कोण घर बांदूंक चिंता कोण काजार जावंक सोदता कामाचेर त्या विस्वास दवरून. चक्को मारून एकूच मिनटे सूख थोड्यांचे वेलें चोरून. आमी आयज पासून कामाक आसात देखून देवाक आर्गां दिवया आतये सोडून. सर्वीस वेतोच इजिप्शियनिस्ट कुईट सोडून गेलो. पोटे मारून काम तें करून कुवेत दुडू गेलो. वगलो दुडू ताणें इजिप्ताक शेरांनी घातलो. शेर्स ते पडोन रिणान बुडोन गोड घेवन मेलो. सर्वीस वेतोच इजिप्शियनिस्ट कुवेट सोडून गेलो. पोटे मारून काम तें करून कुवेट दुडू केलो. सगलो दुडू ताणें इजिप्ताक शेरांनी घाल्लो. शेर्स ते पडोन रिणान बुडोन गोड घेवन मेलो.
गोंयकार भाव गालफांची येतालो बायल भुरग्यांक सांगाता घेवून फामिलीक लागून मोटोर घेतले बँकाचो लोन तो काडून हांव चित्ता कामाचो काडटो फामिलीक गोंयां दिली धाडून काम ताका ना लोन भरूंक जायना मोटोर एअरपोर्टारूच गेलो सोडून आमच्या बाबा सोर्गीच्या दी आमकां दिसपटो तुज्याच भावार्थान जियेतालो बारीक तसोच मोटो एकल्याचो जॉब गेला तो ती तांकां पोत्तो पांचुणे दोन नुस्तीं घेवन अजाप करपी तूंच तो आमच्या बाबा सोर्गीच्या दी आमकां दिसपटो तुज्याच भावार्थान जियेतालो बारीक तसो मोटो एकल्याचो जॉब गेला तो ती ताका पोतो पांचुडे दोन नुस्तीं घेवन अजाप करपी तूंच तो पांचुडे दोन नुस्तीं घेवन अजाप करपी तूंच तो